In our last video of Partagari Mutt, you must have been awestruck by those stunning Kavi artworks. Today, we are taking you to the story behind this beautiful craft. You have seen Kavi on temple walls, chapels, old Goan homes, but not many know how it started and how close it came to dying out. So we spoke to the people who have kept it alive. First, we met Sagar Naik Mule, a fine artist and sculptor. He's the one who brought Kavi back into the spotlight with his own contemporary style. गोयची आमची तांबडी मातयेन आयज म्हाका एक वेगळ्या स्तराचेर पावयला चित्रांच्या प्लॅटफॉर्माचे थ्रू आनी लोक जावं देवान म्हाका एक पदवीच म्हणटा हांव एक सादो म्हाका अशें दिसता मातयेचो सेवक आनी आतांच्या टायमार म्हाका अशें दिसता की हांव मातयेचो एक संत आनी ते संताचे आराधनेन आनी हांव तिची पुजा करता आनी ते पुजेचें फळ म्हणून कावी आर्ट जावं कावी कला ह्या रुपान हांव लोकां मदीं तेजें प्रेजेंटेशन करता. कावी आर्ट म्हणल्यार कितें? आमचे जे पयलींचे पुर्वज जावं जाणटेले आशिल्ले पळय न्ही ते पयलींचे लोक मातयेक काव म्हणटाले. मातयेच्यो वण्टी आशिल्ल्यो आतां ताका प्रोटेक्शनाक कितें पावसाचें सो तेंच्यांनी त्या टायमार आतांच्या टायमा प्रमाणे वॉलपुटी बी मेळटा तशी मेळनाशिल्ली. दोरयो आसा आमकां दर्याक शिंपी मेळटा सो शिंपयाचो तेंच्यांनी बरे तरेन यूज केलो आनी तेंच्यांनी तेजो पावडर करून म्हणल्यार ताका पयलीं उज्यान लासयताले मागीर तेजो पावडर करताले फुगो घालताले वयले आनी ती वॉलपुटी करताले. मदीं मदीं घटसाणीक ताका गोडे घालताले थोडे रेंवूय घालताले. सो हेणे कारणान कितें जातालें तो मिक्सचर सामको बरो स्ट्रॉंग उरतालो वण्टीक कांय मार बसनाशिल्लो. आतां तें कितें जातालें सगळें वायट जातालें सो तेंच्यांनी ते मातयेच्या रुपान डिजायन करपाक सुरवात केली आनी त्या टायमार ब्रश बी व्हडले कांय नाशिल्ले सो तेणे कारणान त्या टायमार कसले मेटल टूल यूज करताले खबर ना पूण ताका कितें तरी पॉयंटेडूच म्हणल्यार टोकदारूच कितें तरी टूल यूज केलां आसता तेंच्यांनी तेंच्यांनी ते एच म्हणल्यार डिजायन कार्विंग करपाक सुरवात केलें आनी तसो करून शेप दिवपाक सुरवात केली आनी तेंचें तें कशें आशिल्लें डिजायन एकूच डिजायन परत रिपीट जातालो सगळ्याक आनी चड करून ते डेकोरेटीव फॉर्मान यूज करताले. पेडणे सायडीन जर तुमी गेले न्ही स्पेशली तुमकां जे सिलींग आसा पळय न्ही सगळे तुमकां ते मंडला कायंड ऑफ डिजायन दिसतले पॅटर्न्स ते आसा ते आनी ते तरेतरेचे डिजायन आहा. सो आमचे गोंयचे जे जितके जे आर्टिजन आशिल्ले पळय न्ही ते बरेच शार्प आशिल्ले आनी ताका रिजन आशिल्लें. ते जे मंडला डिजायन आसा पळय न्ही तुमी स्पेशली पळोवपाक शकता वयरूच आसताले ते कित्याक तितून एक जो पॉयंट आसता मोदलो ताका शक्ती पॉयंट म्हणटात आनी तें जे तो पॅटर्न आशिल्लो पळय न्ही ताका फ्लावर ऑफ लायफ म्हणटात. आतां हें सगळें जें कनेक्शन आसा पळय न्ही तें युनिवर्सल कनेक्शन आनी ताका लागून हे डिजायन अशें केल्ले तेंच्यांनी. प्लस जितके आमचे ते बॉर्डर आशिल्ले पळय न्ही ते रिलेटेड टू निसर्ग आशिल्ले पानां फुलां मागीर दर्याचे पॅटर्न डिजायन व्ह्यूज. सो एवरीथींग इन्स्पायर्ड बाय नेचर आनी एवरीथींग इज ऑफ नेचर. फोंडे तुमी विजयादुर्गा देवूळ आसा आनी तेजी फाटल्यान एक स्टेज आसा सकयल देंवता सगळे स्टेज सारकी तो डिजायनूच पावरफूल सारको हय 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 हय. आनी प्लस तुमी मुद्दम जर अडवळपाक गेले न्ही एक देवूळ आसा मारुतीचें सुंदर सारकें बरें काम केलां बारीक नाजूक आनी इट इज वन ऑफ द मास्टरपीस म्हाजे खातीर तें देवूळ. आनी अशें देवूळ मोरजाईकूय बरें काम केलां. आतां तें एक रिसेंट तें एक पेंटींग केलें तें सत्पुरुश देवूळ तेंय बरें आसा. पेडणे जर कोणी वयता हांव तांकां स्पेशली सांगतलो मुळवीर पुरुश देवस्थान आसा मालप्यां मुद्दम चलाक थंय फ्रेस्को म्हूण एक वर्ड आसा तो आमच्या आर्टान यूज जाता. फ्रेस्को म्हणल्यार वण्टीर जे म्युरल्स आसता पळय ताका फ्रेस्को म्हणटा
आतां हे फ्रेस्कोक तुमकां आफ्रिकेन ना जाल्यार तुमकां युरोपान पळोवपाक मेळटा केव्सांनी हांगा. पूण आमचे स्वताचे आमचे गोंय राज्यांत मूळ देवस्थान आसा थंय तुमकां पळोवपाक मेळटा. सुंदर अशी स्टोरी आसा महाभारताच्यो जावं सगळें मिथिकल हें. पण आनी सामकें रॅर गोंयांत म्हाका दिसता एकूच आसा तें देवूळ. देवळाचो सगळो परिसर बरो आसा, उदकान भरला हें तें. आनी मुद्द आनी तें एक्चुली आतां कितें जालां तेजो मेंटेनन्स सारको मदल्या टायमार सारको चड जावना. सो आतां तें कशें कितें जातलें तें म्हाका खबर ना. पूण अशें दिसता म्हाका की मुद्दाम तुमी सगळ्यांक वचून विजीट करपाक जाय. Thanks to him, Kavi isn't just something from the past. It feels relevant again. But to understand Kavi in its raw, original form, we turn to restoration work. Here's architect Ketak Nachinolkar, who has come across Kavi in some surprising places. And the challenges he talks about? They show just how sensitive this art form is. One small mistake and a whole wall can lose its story. कावी डेफिनेटली ओरिजिनल कावी करता ती एक जाली जी प्लास्टर करून स्मूथ करताली, वेट प्लास्टर करतात आनी मागीर ती सुकप आसताली. आजकाल स्टेन्सिलिंग क्विक कावी म्हणटा जे तोच इफेक्ट दिता, पण स्टेन्सिलिंग करतात काही जाग्यार. रेडीमेड म्हणटा तो पेंट घालून स्टेन्सिल कट करून पेंटूय करतात. तें क्विक जाता, पूण दॅट इज नॉट ओरिजिनल कावी डिझायन टायप डिझायन आसत तो. पूण हें जायना तो कावी एक्चुअली टॅक्नीक कशी जायना. सी कावी इज नॉट रिलीजन बेस्ड कशानय तें धर्मांक ताचो हें कांय लिंक सो क्लियर कांयच ना. इट इज सीन एक्रॉस रिलीजन्स, एक्रॉस बिल्डींग टायप्स, वेरियस बिल्डींग टायप्स. इगर्जींनी दिसता, चॅपलांनी दिसता, घरांनी दिसता. घरां म्हणजे व्हडलीं पलेशियल हावजीस तशीं, आनी देवळांनी दिसता. आतां कांय जाग्यार आसा ती कांय जाग्यार गेल्यात. लोकांचो मेन थिंग इज लोकांचो हें दवरपाचें म्हणून. आजकाल कोण टायम ना म्हणटा बेगीन कर, वायट वॉश कर आनी सोड, नाजाल्यार पेंट मार आनी सोड. हें करूंक कितें आसा टायम हो जाय पडटा. घाय गडबड करूंक उपकारना. कितें करता जाल्यार खंयच्या आर्टाक टायम लागता, हाका तातूंत चड लागता. असो नुमको आसा, चड लागता, चड मातसो दिवंक जाय टायम. आनी तो करता ताका बेगीन कर म्हणून सगळ्यांनी हें केलें, प्रेशरायज केलो, काम जायना तें सारकें वेवस्थीत. आतां खंय केल्लें आसा तें टायम घेवनूच केल्लें आसा, टायम लागतलो हें पयलींच सांगलां. आनी तो स्पेशलायज आसता. आयदर ताका रावन वेळ वता नाजाल्यार काम करपाक वेळ वता. ताणा भितर न्ही कितें तरी जाता ना. तांकां आउटलेटची पॅटर्नांची अशी नात. सो तांणी कितें दुसरें काम धरिल्लें आसा सद्या. वय आतां ट्रेडिशनल आर्टिसन म्हणून आसा करप, पूण वर्सभर तो करतलो कितें असलें काम. वर्सान 1-2 कामां मेळटात, उरिल्लें वर्स करून करपाचें कितें ताणें. सो ताका एक म्हणल्यार टायमूय एवेलेबल जाय, फंड्स एवेलेबल आसूं जाय. सगळ्यांक आनी सगळ्याच कडेन देणें शक्य नासता. कोण त्या आसा कोणाक जो व्हॅल्यू कळटा तोच दिवपाक शकता म्हणटा तसो. उरिल्लें वर्स ताणें करपाचें कितें. सो ताणें कितें तरी दुसरें सायड बाय सायड म्हणटात तशें कितें तरी दुसरें सोदचें पडटा. ना सरप्रायजीस म्हणटा ते हें रूल आवट करूंक शकना. सरप्रायजीस पार्ट एंड पार्सल ऑफ द प्रोफेशन म्हणटा तें खंय तरी उगडटकच कितें तरी मेळटा वीच इज अनएक्सपेक्टेड. तातूंतल्यान आमकां मेळ्ळें हालीं तेंपाक मेळ्ळें लक्ष्मी रवळनाथ देवूळ म्हणून माशेलान, त्या देवळान मेळ्ळें. मल्लीनाथ म्हणून ताचेंच देवूळ आसा थंय एक मेळ्ळें. हालीं आमी अशेंच मेळिल्लें आसा, रिस्टोर केल्लें आसा ही सतपुरुश देवूळ मोरजे त्या सायडीन. सावथाक एक्स्ट्रीम सावथाक पणसकंडे मठ आसा, व्यंकटेश मठ, थंय केलें रिस्टोर. अशीच काही घरांनी बी मेळ्ळा. हय चर्चींनी मेळ्ळा. तशेंच आमकां सरप्रायज मेळिल्लो एक सांता मोनिका कॉन्वेंटान चर्चान चॅपलान ताच्या थंय ओल्ड पेंट आशिल्लो. पेंटांची खवळां अशी पडूंक लागली. भितर पयल्यार कावी आशिल्ली. आमचे सगळे एस्टिमेट बी सगळे चेंज करचे पडले आमकां. हय मेळ्ळें म्हणटूच करूंक जाय, पूण तरी आनी कितें मेळटा जाल्यार उसोवंक तरी फुडें वचूंकूच जाय. कित्याक इट इज नॉट इन आयसोलेशन, इट्स युजली कंटिन्युअस हें कशें आसता ताका. And then there is the traditional side of Kavi. At Pale Harmal in Pedne, we met Satyavan Parab, a third-generation Kavi artist. He still follows the exact process his forefathers did, line by line, layer by layer. He's among the last who practice it this way. कावीचं म्हणजे हांव आदले जाणटे बी काव करताले. आतां भुरग्यांक कोणाकच काव म्हटल्यार तें खबर ना. आनी
आमच्यापेक्षा जाणटे आसा तांकां पासून काव म्हटल्यार खबर नासतली, पण आमकां काव म्हणजे कशें कळ्ळें आनी तेचें हें कितें तर आमचो आजो काम करतालो कृष्णा पेंटर म्हणून परब, आनी ताच्या फाटल्यान आमी धाकटे आशिल्ले तेन्ना. आजोचे आमचो डॅडी आशिल्लो ताका उलोवपाक जायना, आनी आमचो एक चुलतो आशिल्लो बापूल भाव म्हणजे काकाच्या भावाचो चेडो, ताणें फायन आर्ट्स केली तेन्ना आनी थोडीशी त्याच्या कडेन आयडिया आशिल्ली, आमच्या आज्याचीच मेळिल्ली ताका. म्हणजे आज्या पासूनच आयडिया मेळिल्ली कशें कितें तें. आजो कामां करतालो ताचे पासून बाबा आमचो मना आसल्या कारणान सदाशिव परब म्हणून आशिल्लो, ताचे कडसून आमकां थोडीशी आयडिया मेळ्ळी. आनी कितें कितें आज्यान केल्लेलें तें आमकां खंय खंय इगर्जेनी आनी देवळांनी ती कामां आजून आसात ताची. बरे बरे डिजायन आशिल्ले, ताका कितलीशींच वर्सां वयतात डिजायन घालपाक. ते आतां फोडटात आनी प्लास्टरींग आतां येयला तो करतात आनी ते डिजायन घालयतात. आनी थोड्या जाग्यार अशें आसा की लोकांनी सांबाळ्ळी जी पोरणी देवळां आसा ती तांकां कोणाक खबर आसा हे काव म्हणून तेंच्यांनी कितें गेलां तें रिपेरींग करून घेतात आनी तें रिपेरींग हांव करता तितलें. पूण फूल लोकांक काम करपाक तितलो बजेट जायना ना, पण आदले आसा ते रिपेर करतात. काव म्हणजे कितें आसा आतां एक काव म्हणल्यार फातर, आमचो गोंयचो फातर आसा तो चिरो, तेचो पावडर करप आनी चुनो कुसवप. चुन्यांत मिक्सिंग करून ताका एक गम येता, ते वनस्पती पासून गम. आतां हे कॅमिकल बी लोक वापरतात, कलरांनी सुद्दां कॅमिकलाच आसता. आदले सुद्दां जे पयलींचे पेंटिंगां आसात ती कलराची सुद्दां पेंटिंगां आसात, ते कलर आजून 100 वर्सांचे आसात की ते तयार करताले, कॅमिकला पासून करिनाशिल्ले. अशे सुद्दां कलर आसात. आनी अशें एक घर आशिल्लें हातून खंय मडगांव तिसोण्या, तेन्ना तांच्यांनी ते आदलेच कलर तांकां जाय आशिल्ले, कॅमिकलाचे कलर नाका आशिल्ले. तांच्यांनी म्हाज्या कडसून परते तें काम करून आज्यान काम केल्लेलें ते परते म्हाज्या कडसून करून घेतलां. मोरजी हे आमचे सत्पुरुश, परते रामपुरुश एक हेतून केला रेडी कन्याळांत. परत कुंडेकारागेर आमकां थोडेशे कावाचे डिजायन मेळ्ळे टॅरकेसीर चडटना, ते केलां. म्हणजे जितलो डॅमेज जाल्लोले तितलेच तेंच्यांनी करून घेतले, फूल करूंक ना. आनी ते रिपेरींग करून दिले तांकां आनी पॉलिशींग केलें. पेंटर आतां पेंटर खूब जाले आनी कोणय पेंटींग करता, गेलो दुकानांत कलर सिलेक्ट केलो, हाडलो, मारलो. पण ते कलर करून मारपाक खूब टॅक्नीक आसा. आदले आबकान मिक्सिंग करप, ऑयल कलर सुद्दां ते तयार करताले, आबक बिबक घालून आनी ऑयल तयार करताले. आनी त्या कलरांक फंगस येयनाशिल्लो आनी ते कलर खूब तेंप टिकताले. सादारण आमच्या आज्यान काम केल्लेलें ते हांवें एक घर म्हाका मेळ्ळें ते 70 वर्सां पयलीं खंय काम केल्लें. आनी ते फक्त कितें कितें डॅमेजींग जाल्लें, प्लास्टर गेल्लो, ते मागीर तेंच्यांनी रिपेरींग केलें. पण तेंच्यांनी कितें जालें, आमकां हो शेड आसा तोच कलराचो, पण हे ना, कॅमिकल कलर ना, तयार करून वापरूंक जाय. तर तयार करून वापरपाची म्हाका टॅक्नीक आशिल्ली आज्याची. मागीर ते कशें करताले तयार, ते टॅक्निकेन ते कलर तयार करून त्या घराक काम केलें. So today, Kavi survives because of 3 kinds of people: artists like Sagar, architects like Ketak, and traditional masters like Satyavan Babu. And now it's on us whether we appreciate it, support it, and keep it alive, or let it fade away. Kavi deserves a future, and with people like you watching this, it just might have one.